जेरेमी अप्रवादसो ग्रंथ अध्याय दोन सातवी बोल हमें दुका अपोन हडला कार्मेलाक फूल फोड़ांचा पीकाल देशांत दूध मो वाल्चा गावांत हमें दुका अपोन हडला नहीं मात कार्मेली तांक बगरामा सर्वांक तने कार्मेल पर्वत वैले अनुभोगाक अपोईला हो अनुभोग आमच्या स्वफायद्याक नहीं तो आमी हेरा संगी वांटून घेऊं कसा सेनेकलांत दारां दांपून भितर सुशेगाद बसून आशिल्ल्या अपोस्तलांक पवित्रात्म्यान धोंकळून उठयलें तांच्या मिसामाविशांत तांकां जागयलें त्यास्त सोम्याचीं उतरां तांकां उगडासाक हाडलीं वस हर एक संवसाराच्या कोनशा कोनशाक वरां म्हजी सुवार्ता हर एक मनशाक आज तोस्त सोमी आमचें हें दोडे मिसांव आमकां उगडासाक हाडटा मागण्यांत ताची साळावळ जोडूंक सेवेंत आमची कूड मोडूंक पर्वता वयल्या उजवाडाच्या जिविताक वेंगूंक फालक्यांतल्या काळोखाच्या जिविताक पाठ करया तवळ आमचें सादें जिवीत उक्तो वांजेल जातलें आनी लोकांक पवित्र करचो आठवो साक्रमेंत जातलें अशें दिवटनेर दवरिल्लो संवसाराचो उजवाड आनी आळणी जायनातलें पृथ्वेचें मीठ आमी जावंक पावतले हांव संसाराच्या हरे कोनशा कोनशा घेऊन मुजी सुवार्ता दर एक मनशाक कितें खावचे कितें सेवचे नाका लक्षा वक्ता मदे शेळयो तुमी जाया तुषा सगळे फुंक्यात दुखता पर्यान तुम्ही दिव न स्वसा दिवसो तो सुखसो नाजते दिसा कार्मेलीत मोरयेच्या मानाक देवान विंचून काडले ध्यानेस्त जेजूचो पाटलाव करून भाग्यवंत जावंक धाडले बाराव्या शतमानांत इस्रायलांतल्या कार्मेल गुड्यार एक ल्हान लायीक समुदाय तावन जाले उगम आमचे तवळ तावन आज पर्यंत आमचे भितर एका रितीचो मुरमुरो आमी केवल मागण्याचे या फकत मिसा वावराचे जेजूचे जिवीत आमी पळयल्यार ताचे जिणेंत ह्यो दोनी संगती भोव अपुर्बायान मिसलोन गेल्ल्यो आमकां पळोवंक मेळटात तूं मागताना धार दांप गुप्त्यासच्या तुज्या बापा लागीं गुपित्त माग म्हूण सांगलें ताणेंच आनी वसा सगळ्या संवसारार सुवार्ता परगट करा म्हणलें ताणेंच पांयां ताळा बसून आयकतल्या मोरयेक तिणें बऱ्यांतलो बरो वांटो विसला म्हणलें ताणेंच आनी बारीस सरबारायान बुडुल्ल्या मार्तासो सन्मान स्विकार केल्लो ताणेंच देखून कार्मेलितांनी मागच्या जेजूचो अनुभोग सोडून सुवार्ता प्रसार करच्या जेजूची उर्बा घेतली मागणें आनी आपोस्तलाद ह्या दोन पाकाट्यांनी आध्यात्मीक जिविताच्या उंचायेक उबोवंक ताणें प्रयत्न केलें देखून मिसावनांतलें मागणें असंपूर्ण आनी मागणें नातलें मिसांव
असंबद्ध। மானா தேவான் வின்சுன் காடுல்லே யானே ஏசு சோ பட்லாவ் கரும் பாகே வன்சாங் தாடுல்லே ஜகும் கழசம் தர்தாச்சே குட்மாவோ ஜேவாவும் சே ஹாதம் கல்லே குஷின் கிம்சே Ketlole vaantun gimche Aami karmele morye chamana Devan vinsun kaadulle Dhyane es Jesu so patlau karun Paage vun zamdaadulle Zagun karzaam utataache सोळाव्या शतमान आविलाच्या तेरेसान आनी कुर्साच्या जुवावन कार्मेलीत मेळ सुदारण केल्लो तितलोच तिशिल्यान पोर्चुगीज सारवटी दर्या वयल्यान वड वड तारवांनी वचून नवे गांव सोदून काडतात। व्यापार वाईवट आसवे आतां सुवार्ता प्रसार करची गरजी उदेता। राय आसवे मेळोन पाप साहिब ह्या सुवार्ता प्रसार करच्या कामांत वड आसक्त दाखयता। आविलाची तेरेसाई आपणाच्या पुतांनी सुवार्ता प्रसार करून वसाचे म्हणून धामून सांगता। पूण तिच्या मरणा उपरांत आयिल्ले वडील मिसांवात शेळेपण दाखयतात। आमचे मागण्याचे मिसांव मिसांव वावरांत खार्याळ जावचे आमचे वडदीक सोबना अशें म्हूण ते चिंतात। थवळ खुद्द पापसाहेब इटलीच्या थोड्या कार्मेलितांक सांगता घालन कार्मेलितांचे इटालियन कॉंग्रिगेशन आरंभ करता आनी तांकां मिसावांक वचूंक परवानगी दिता मात्र न्हय आर्थीक सहाय आनी वैयक्तीक पाठिंबोय दिता। पूण सगळें चिंतिल्ले बरें जायना। पयलीं दोन तारवां दर्या मदें वादळाक संपडून सर मिशनरी मरण पावतात। तिसऱ्यान धाडिल्ले मिसांव जायत्या गंडांतरांक वळख जाता। पापसाहेबान पर्शियाक धाडिल्ल्या 5 जाणां कार्मेलिता पैकी दोग वाटेर अस्वस्थ जावन पैणा मदेंच देवादीन जातात। तांतले तेग सुमार 3 वर्सांच्या लांब पयणा उपरांत पर्शियाक वचून पावतात। जिवीत आमचे दर्यांतल्या पयणा बरी उसांबळ लारां उप्रासतना आमचो भावार्थ दंडळटा। पूण आमचे पयण आमी अर्ध्या रावोंक नजो। कित्याक? प्रयत्न आमचे फळ दिवचें देवान। देव 8 गिटार नीट बरयता
सलवणेतल्यान जैताक तोवन पायता. सुमार 3 वर्सांच्या लांब पयणा उपरांत पाप साहेबाचे प्रतिनिधी कार्मेलीत मिशनरी पर्शियाच्या आस्थानांत हजर जातात. शिकाऱ्या गेल्लो बादशा ह्या मिशनरीक मेळोवंक 3 महिने काडता. पाप साहेबाचे रायबारी देखून मिशनरीक रावूंक बिडार, आस्थानांत मानाची बसका इत्यादी दिता जाल्यार सुवार्ता परगट करूंक त्या मिशनरीक तितल्या सुलभायेन साध्य जायना. भोंवतणीचो मुस्लिम लोक ह्या क्रिस्तांव मिशनरीक खेदाळे दुबावानच देखतात. तवळू आमचे मिशनरी आपूण कोण, आपणाचें मिसांव कितें म्हणून आस्थानांतल्या बादशाक तशेंच हेरां मंत्री परिवाराक ते सोडोवन सांगतात. हांव ग्रेस्तांक ग्रेस्त जालो, दुबळ्यांक दुबळो जालो, सर्वांक जोडच्या खातीर सर्वांक हांव सर्व जालो म्हणालो सांग पावल. आमी काळा देखीत मेळ घालीचे, ताळा देखीत मेळटा काडीचे, तरी आसतना आमी आमचो मुळावो शेवटो केदीस विसरोंक नजो. आनी कसलो हो मुळावो शेवटो? मुळावो शेवट हो क्रिस्त आमचो स्वामी म्हणून आमी काळजांतान मानून घेवचे आनी ताका आमचे जिणये आनी उतराद्वारी हेरांक परगट करचो. अशें करूंक हे सुरविले कार्मेलीत मिशनरी आमकां समेस्तांक प्रेरण जावं.
बादशाह के मिशनरी जायसले नई स्वर्त प्रसार करूं मगर तुर्का वैर थाने मानूं चितल्या जुजाक वातिकान ताऊन तशेंस यूरोपाचा कैथोलिक राया ताऊनू तेंको मेलो केदाल तो तुर्का विरो जुजान जिकता त्या उपरांत तो क्रिस्तांव मिशनरीक द्वेषिता बोरे केल्या कार्मेलितांक वाईट मेळता एका वाटेन तांच्या मिसावाक आर्थिक सहाय ना आनी दुसरे वाटेन बादशाह कार्मेलितांचे घर धरनी सामा करता कार्मेलितांक वाटेर घालता ह्या वेळा पर्शिया सोडून 1000 मैलां पयस आसच्या पोर्चुगीजांच्या आडळत्या काल आसल्या हुर्मुस म्हणल्या एका द्वीपाक ते वेतात आनी थंयसर सुवार्ता प्रसार करतात बरें करताय तेदना वाटेर हजार विघ्नां आड पांय दिवंक राखतली तुका कांटाळचीं दुस्मानां तवळ आमी कितें करचें आमच्या मेस्त्रीत हांव शिकचें परवाना परवाना तो आसताना शीक ताचे तावनू ताणे राग दवरूंक ना ताकाय दुखलां कुर्सार बक्षिताना धूळ पापूड पांयांची निर्मळ मोनान
देव एक दार धमतना अनेक दार उगड़ता परशी आता खर्मेल तंग भायर धरतना गोया आर्च दियेसेसीन तंका स्वीकार केले अजा पितारान तंका कोवेंत बांदून परवणगी दिली आनी हे कोवेंत जावंक पावले भारतांतल्या खार्मेलितांचे पाळणे हांगा तावन इंडोनेशियाच्या सुमात्राक गेल्ले भाग्यवंत डायनासियस आनी रिदम तुसु हे दोगी जाण थंयसर माटतीर मेले ह्या घरा तावन खार्मेलित सुरत बिजापूर आनी तशेंच कारवारच्या सुमकेरी गेले शेकी केरळाक सयत ते पावले गोंयांतल्या धर्मिस्तांनी नई मात्र तांकां मागणेचो पाठिंबो दिलो मगर तांकां गरजेचो आर्थीक आदार दिलो अशें खार्मेलीत वर्दू गोंयांत फुलोवन परमळून सगळ्या येशाक गेली मनशांनी चिंचें एक देवान चिंचें आनी एक पर्शियांत गेल्लें बी गोंयांत किरलालें गोंयांत जावन गेल्लें मार्तीर इंडोनेशियांत क्रिस्तांवपणाचें फळ काडूंक पावलें आज गोंयांत देव आपोवणी आळवून येतना इंडोनेशियांत आनी आफ्रिकांत देव आपोवणी फुलोवन येतात हें देवाचें काम ताका जावं होगळाप महिमा आमेन एक हजार सयशी एकवीसावे इसवेंत 1621 गोंयांत आपुरबायेचें कोवेंत उबें जालें येदोळवरेक वाट सुरू आशिल्ले खार्मेलीत मिशनरी गोंयांत आतां टिकले आध्यात्मीक जिणेंत तांणी वृद्धी जोडली पर्वताच्या शिखराचो अनुभव तांकां आतां जालो आपले आतां तांकां खांतय लागली मिसा वावराच्या उर्बेची खोरोस एक दीस आमी हांगा येवचें
एक दीस थिंगा सलचे मोदले थोड़े दीस हंगा आमचे तर खायपुणी बोरें कर्ण सोण वसे हांगा मुळ्ळीस ती अत्म्याची करंदाय जे कितें आमी हांगा पुजायता तें होगडायता जे कितें हेरांक दिता तें आमी सर्गी पुजायता म्हणल्यार सोम्याच्या उतरांत हांव प्रेरीत जावन खार्मेलीत गोंयांत हांव देशांत तर गेले गोव्यो दियेसाची ताणी चलयल्यो तांतल्या जायते अपोस्तलीक विगार जाले पाद्रोवादो आनी प्रोपगांदाच्या कात्रेंत शिरकोन तांकां जायते सोसूंक मेळ्ळें तरी खार्मेलीत वर्द आळवली ना ती बाळवली पालवली ना पेटोनूच उरली सलचे तेंगा मेळ्ळो कोणाक रक्त सांगा सगळे सरतागा जमतना हाडला कितें मोरतना तरी वोरता कितें मोगा विणे जिणे रिते जियम मोर्यांगा वर्सां आदीं बेल्जियमांत हांव न्हू खार्मेलीत मिशनरी मंगळूराक आयले आनी ह्या गुड्यार तांणी तंबू मारलो म्हयने गेले वर्सां गेलीं आनी ह्या सरून गेल्ल्या वर्सांनी हांगा जाल्ले प्रगतेक तुमीच साक्ष आपले परत आमी मंगळूरांतल्या कार्मेल गुड्याचे उंचायेर आसा सोम्यान आमकां आज हांगा आपोवन हाडलां कित्याक आसत होजया प्रवादी सांगता ताणें आमकां अरण्याक आपोवन हाडलां थंयसर आमचे लागीं उलोवंक तसो मोग आमकां कळीत करूंक आमी ताका समजूंक आनी ताका आमसोस करूंक हे एक हरियेका क्रिस्तावाक सुम्यान दिल्ले पंत आव्हान आमी आराधन करच्या सर बालदेवांक कुशीक लोटून देवाक मात्र आमचो पती करन तसो एकल्याचो मात्र आमी मोग करूंक पयशांक पदवेक प्रतिश्ठेक पाशावाक पुजा करिनासतना रसलेल्या रसनराक एकल्याक मात्र लोबदो तवळ मात्र आमी ताच्या काळजाला शिले मिशनरी जावंक पावता तवळ आमी हरियेकलो खरो खार्मेलीत जावंक पावता आमच्या पुर्वजा एल्या प्रवाद्यान आहाज आनी जेजेबेल राणये मुखार देवाच्या नांवान नीट उबो रावल्ले बरी आमी ह्या संवसारांतल्या सर खोट्या सक्तेक हरदे दिवंक शकता तर परत ह्या पवित्र गुड्यार सोम्यासो ताळो आमी आयकुव्या आपले आतां तुमचे मुखार येतात कार्मेल गुड्या वयले कार्मेलीत फ्राद सोल्फांनी गायतात हांवें तुका आपोवन हाडलां कार्मेला हांवें तुका आपोवन हाडलां कार्मेला फुलफळांच्या पिकाळ देशांत
दूध मोवाळचा गावान हावे तुका आपोन हाडला। हावे तुका आपोन हाडला।